नवे गीत रोचून गायात परमेश्वराक वखाणात शेकांचे प्रीत तुमी वयर देवाक सोद गितां गायात मुखार भाव भयणीनो डॅनपट de Lima जो रावतालो 5-7 बिल्डिंगान दाडी सांतुकलेन 13 तारखेर ह्या म्हयन्याचे मेलो ताच्या आत्म्या पासत खेरीत भाशेन आमी मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांत दोरतेल्यांक मोगसणें दिवच्याक तुका बापान नाडला सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवन गायलाय क्रिस्ताक काकूत कोर क्रिस्ताक काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर सर्वोत पिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया प्रितीवंत बापा तुज्या पुताच्या जल्माची परब लागीं पावल्या तिचे बोरमी ह्या जिवितान आमकां ओकोत मेळूं आनी सासणाचे इनाम आमी सोडूंक पावूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप म्हजे भायर कांयच ना हांव सर्वेस्पोर हांव एकलोच एकलो हांव उजवाड रोचतां आनी काळोख निर्माण करतां हांव बरें नशीब दितां आनी हाल उपद्रे निर्मितां हांव उचतो हें सगळें करतां मळबा दोवा वरी जैतिवंताक देंवय पावसा वरी कुपांतलो तो देंवून येवं उक्ती सावन जमीन आनी उपसू आमकां सोदून दार प्रमाणीकपणूय फुलून येवं हांव सर्वेस्पोर हें सगळें रचून हाडटां वय अशें म्हणटा सर्वेस्पोर मळपाचो रोचनार ताणें प्रितूम रचल्या आनी आकारल्या ताणें तिका गोंड लावन न्हय पूण रावूंक जाता तसली स्वात कशी रचून थारायल्या हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो म्हजे भार आनीक देव ना प्रमाणीकपणाचो देव आनी सोदवंदार म्हजे भायर आनी कोणूच ना प्रितुमेच्या सगळ्या शिमानो म्हजेशी परतून या आनी तुमची सोडवण जातली कित्याक हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो म्हज्याच नांवान हांव सोपूत घेतां म्हज्या तोंडांतले भायर सोदता तितलेंय सोद फाटीं घेवंक जायना तसलें उतर म्हजे मुखार सगल्यो दिवयो मोडूंक जाय म्हज्या नांवान सगल्यो जिबो सोपूत घेतल्यो म्हणून फकत सर्वेस्पोरांतावन येता जैत आनी बोर ताचेर रागार जालोनी ती सगळीं लोचेन बरोवन परतोलीन इस्रायेलाची सगळी संसद सर्वेस्पोरा वरवीं जैतिवून आनी मोहिमेवून जातली देवाचें उतर हें
तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. आनी एक पावट, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पोर सांगता तितलें चीट दिवन आयकता. खरेंच शांतीच खबर देव सांगता. ताची भोक्ती कोत्तेल्यार ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुंयतले उपजतले आनी स्वर्गांत खावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय. शुभ वर्तमान परगोटणारा व्हडल्या ताळ्यान खुशालकायेचे उल्हास सोड. सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सुवाळान आपल्या शिसांतल्या दोगांक आपोवन हाडले आनी अशें विचारून जेजूशी धाडले, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. त्या मनशांनी जेजूशी येवन म्हळें, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. अशें विचारून स्नानदातारा सुवाळान आमकां तुजेशी धाडल्यात. त्याच वेळार ताणें साबार जाणांक पिडा रोगतांतली, उपद्रयांतली आनी देंवचाराच्या हातांतली सोडयली आनी जायत्या कुर्द्यांकूय नदर दिली. आनी साप दिवन ताणें म्हळें, तुमी पळयला आनी आयकलां ते वचून जुवावाक सांगात. कुर्दी पळयतात, थोंटीं चलतात, कोटकारांनी तोल जातात, बेरी आयकतात, मेलोलीं जिवीं जातात, गरिबांक शुभ वर्तमानान परगट जाता. आनी म्हजे विशीं जाचो बाबार आलो ना तो मनीस बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान बोगोर बोगोर आमी हीं उतरां आयकता. हांव एकलोच एकलो म्हणटा सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर एकलोच देव. आनीक देव आमी दवरूंक फावना. आनीक कोणाक देवाचो जागो दिवंक आमी फावना. फुडें आमी वाचता, ताणें प्रितूम रचल्या आनी आकारल्या. सगळो संवसार देवान रचला आनी तोच देव आमकां आपयता. म्हजेशी परतून या, तुमची सोडवण जातली. आनी फुडें आमी वाचता, फकत सर्वेस्पोरा खावन येता जैत आनी बळ. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू पिडे रोगतांतलीं आसात तांकां बरेपण दिता. कुर्डीं पळयतात, थोंटीं चलतात, कोटकारांनी तोल जातात, बेरी आयकतात, मेलेलीं जिवीं जातात, गरिबांक शुभ वर्तमान परगट जाता आनी देंवचारूय काडटा जेजू. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय, जेजूचेर बावाड दवरूंक जाय. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्पोरा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला,
तो सातलो जिविताचो उडो सासना सासनान देवाक सोय सोय सासना सासनान देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसरो बेठयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनान देवाक सोय सोय सासना सासनान देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोट मानून घेवं मोगाळ बापा सगळ्या कालसान तुजी भक्ती करूं ही बोली आमी तुका समर्पिता तुजे उगडीक पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पोट तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवाक सरकारी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो कितकोण मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवसून पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं दीर दवरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गेच्या सोडदल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां पवित्र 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 नर्मारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून निणें पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमची तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत
आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा खोरा. Bałwartaco gór porgotuja, Jesu melo, Jesu cimon sara, Jesu nowian tolo. Papa Jesu ciamonnaco ani punurjiwonponaco ami bhaktipoणी उगडास कोत्ता आणि अजिविताचो उंडो आणि ईश्वरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन कान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी दोगोत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचे दिसतारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. वांकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता, भाग्यवन धरून दोता आनी सतकाळी तुका मनावयल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत येवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंदाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशेंत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाठारांतली वाटाय, कित्याक रास ओडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्टा आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोरणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोबती आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण
हांव सोट मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सगळें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जिविताचें उदकां पियोंचें ताणेल्यारू. जिविताचो उंडो आवो खावंक घेवचें उकेल्यारू. आमचो ताणेला तुका पियोंक आशेता. आमचो ओत्मो बुकेला तुका खावंक आवडेता. सर्वोद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां आत्मीक कोटाय पावसावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. कणवाळ्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतलीं आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कार्तेरांतली फांट्या पोरितूं मारये उदेताय, मारये उदेताय. आख्खे पृथ्वीचेर सुर्या वरितूं राणये पोर सोडटाय, राणये पोर सोडटाय. मंगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे परपूर बेसांव वरतो. आमेन.